हॅलो, देव बरो दीस सगल्यांक. आयज आमी करुया सॅलड स्टफ्ड बांगडो फ्राय. सॅलड म्हळ्यार कितें, तातूंत येतोलें कांदो, टोमाट, लिंबाचो ज्यूस, विनिगर आनी कोथमीर आनी हें सगळें मिक्स करून आमी बांगड्याच्या भितर भरतलीं आनी हें सारकें रुचीक लागता आनी सारकें ते भाशेन. सो पळोवया कशें करतात तें. सो आमी हिंगा फ्रेश क्लीन धुयलेले बांगडे घेतल्यात आनी ताका आमी आतां कट मारतलीं. सो बांगड्याक तशें प्लॅटफॉर्माचेर दवरून आमी त्याचो बॅकबोनासून आमी 2 पॉकेटां भाशेन करतलीं, डीप पॉकेट्स, सो दॅट आमी भितर मागीर तें सॅलडाचें मिक्सचर भरपाक आमकां जावपाक जाय ते भाशेन. सो इट शूड बी डीप कट. तुमी पोटा कडल्यानूय करूंक जाता, पूण हे भाशेन केल्यार मातशें बरें. सो पळय आमी स्लोली कशें करतात तें. परफेक्ट. इतलें काच पुरो आमकां स्टफींग करपाक. सो तेच भाशेन सगळ्या बांगड्यांक आमी कट मारया आनी अरेंज करून जातकूच ताका आतां मसाला लावया. हांव रेकॉर्ड करपाक विसरलें, सो ताका लागून वील ॲड सॉल्ट, हळदी पिठो, मिरसांगेचो पिठो आनी वयल्यान 1 लिंबाचो ज्यूस आनी एक 15 मिनटां आमी ताका मॅरिनेट करुया. त्या म्हणसर आमी सगळें कटींग बीन सगळें काबार करतलीं. तांकां बरें वयल्यान रब करुया आनी इवन द कट्साच्या भितरूय मीठ लागपाक जाय, तेन्नाच बरें तुका रुचीक लागता. एक 10 ते 15 मिनटां हें सायडीक दवरया आनी त्या म्हणसर आमी सॅलडाचें मिक्सचर तयार करुया. आतां एके बावलान हांवें हिंगा 2 पियांव घेतल्यात बारीक कातरलेले, 1 टोमाट, 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिकाचो पेस्ट, मिरयांचो पावडर 1 टीस्पून, 1 टीस्पून गरम मसालो आनी कोथमीर. आनी तेचे उपरांत 1 टेबलस्पून आमी गोवन टॉडी विनेगर यूज करतलीं. आनी इफ यू डोंट हॅव गोवन टॉडी विनेगर, तुवें सायदर ॲपल सायदर विनेगर यूज करूंक शकता. सगळें मिक्स करुया बरे भाशेन. हांवें तितून मिरसांग घालूंक ना, कित्याक आमी बांगड्यांक ऑलरेडी मिरसांगेचो पिठो लायला ताका लागून. सो आमी मिरयांचो पावडर ॲड केला न्हू, सो तितून आमकां बरी तिखसाण मेवतली. सो मिक्सचर तयार जातकूच ताका सायडीक दवरया आनी आतां बांगडे घेवया आमी स्टफींग करपाक. बरें करून पळयात की आमी कशें स्टफींग केलां तें. अशें ते गॅप्स बरें ओपन करुया आनी भितर तो सॅलडाचें मिक्सचर आमी भितर भरतलीं आनी बरें चिड्डून दाबा, सो दॅट आमी बरें चड मिक्सचर भितर स्टफींग जातलें. परफेक्ट. आनी बरें दाब ताका दोनूय हातींनी, बरें दाब ताका, सो दॅट इट गेट्स नायसली इंटॅक्ट. तशें करून सगळ्या बांगड्यांनी आमी स्टफींग करुया आनी सायडीक दवरया. सो आतां सॅलडाची भाजी पडपाची न्हू म्हणून आमी आतां ताका बरें सूत घेवन बांगड्यांक बरें टाय करुया हे भाशेन. सो हें बांदतकूच ती सॅलड भायर पडचो ना फ्राय करता तेन्ना. सो सगळें जातकूच आतां प्लेटीन आमी बारीक रवो घेवया आनी बांगडे आमी बरें सगळे सायडीन बरें कोट करून घेवया. आनी मातशें फ्लेवराक लागून इल्लोसो मिरसांगेचो पिठो हांवें रव्यान मिक्स केला. घालनासल्यार उपकारता, टोटली फायन. आतां बांगडे घे आनी तांकां बरें सगळे सायडीन बरो रवो लावन घे. रवो येतकूच बांगडो बरो भाजतलो आनी बरो कुरकुरीत फ्राय जातलो. आनी तुमकां जर रवो नाका जाल्यार मेक श्योर यू यूज अ नॉन स्टीक पॅन. सो हिंगा हांवें भिड्याचो तवो घेतला, तातूंत नाल्लाचें तेल घातलां आनी आय हॅव प्लेस्ड 2 मॅक्रिल्स. चड घालतकूच तुका टर्न करपाक डिफिकल्ट जातलें, सो कायलीन 2च बांगडे घालून बरें फ्राय कर.
सो बरें एक 10 मिनटां वा 5 मिनटां फ्राय जातकूच बांगड्यांक टर्न करुया आनी मिडियम फ्लेमीचेरूच भाज बांगडे नाल्यार लासतले. सिन्स आमी स्टफींग केलां ताका लागून बांगड्यांक भाजपाक बरो टायम लागतलो. सो आमी बरें मिडियम फ्लेमीचेर बरे भाशेन सगळे सायडीन बांगड्यांक बरें भाजया सो दॅट तेचें मांसूय भितर बरें शिजतलें आनी इवन द सालाड. सो बरें पत्तें करुया आनी बरें फ्राय करुया अंटील बांगडो बरो क्रिस्पी आनी कुरकुरीत जातलो वयल्यान. परफेक्ट. आनी एक 15 ते 20 मिनटान कुरकुरीत आनी रुचीक सारके सॅलड स्टफ्ड बांगडो or mackerel is ready. आणि this बांगडो as a side dish with your drinks or for any get together सारकी बेस्ट डिश. ट्राय करात आनी फॉलो करात. पत्ते मेळुया आनीक मोर रेसिपी घेवन.